आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताते अधिक मोगाच्यान ह्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमचो सर्वेस्पर देव सर तुमच्या गरजांनी ताच्या उदारपणान तो तुमकां पावतलो. फिलिपिकारां बरयलें पत्र 4 वसर 19-20 वर्ड. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 19. आनी आमचो देव आमच्या गरजांनी पावच्या पासत ह्या भवपवित्र सक्रामेंतांत तो हजर जाता आसतना व्हडा मोगान तशेंच भक्तीपणान ताका आमी स्वागत करया. गावया आराधनाचें गीत. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव. A16 ऑन पेज नंबर 27, 20 पान नंबर. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सते तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सते तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया,
अर्गां तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका भोव पवित्र सक्रमेंतान खरोच हजर आसया सुमया जेजू तुझे दर्शन आमकां दी तुझे रूप पळोवचे भाग आमकां फावो कर तुझ्या मुखां मळसो परजळ आमचेर परजळ अशें कर आमची दुखां बसून काड आमची पिडा गुण कर आमचे कश्ट पयस कर आमचे तात्वार पयस कर हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया केदो वर्तो बरो अपुर्बेचो दीस जुलय म्हयन्याची 25 तारीख देवान आमकां फाव केल्या आज आमी पवित्र सभेंत सांत जाकोब वर्तो हाचें स्मरण आमी करता हाचो उडास आमी करता जाकोब वर्तो आपोस्तल जावन आसलो समिया जेसूस काजन म्हणजे मावशेचो पूत म्हणून ताका आपयतात कित्याक मरियमाची एक भयण जावन आसा म्हणून चरित्र सांगता सालोमी ह्या सालोमीचे 2 जाण पूत जावन आसले ह्या सालोमीच्या घोवाचें नांव जावन आसलें जेबेदेव आनी ताका आसले 2 पूत ताका आमी म्हणटा जुआंव आनी जाकोब जॉन एंड जेम्स हांकां घडघड्याचे पुती म्हणून आपयलां पळयत पुस्तकांत बॉर्नेगेस म्हळ्यार घडघड्याचे पूत घडघडो म्हळ्यार आमी जाणा मोगाचें न्हू घडघडो येतना विशेश आवाज येता एक फावटी म्हजो एक इश्ट याचक ताका कोंकणी भास येना आमच्या गांवाक आयलो आनी हांगासर एक व्हड घडघड जगलावणें जालें तितल्यार आमी उलयता आसतना म्हळें घडघडो आयलो तितल्यार तो पाद्री आपणालो तुमची भास भोव सुलाभ सुकोंक कोंकणी भास तितल्यार हांवें विचारलें कित्याक ती सुलाभ तो म्हणालो तुमचे शब्द त्या वस्तूच्या आवाजा बरींच आसात घडघडाचो आवाज घडा घडा आनी तुमी ताका घडा घडा म्हणटात वय वय मोगाचें न्हू आमी थंडर जाल्यार लायटनींग म्हणटा आमी वय ताका आमी घडघडो म्हणटा घडा घडा आवाज जाता आनी हे बॉर्नेगेस म्हण ह्या तरणाट्यांक नांव पडोवंक कारण ते घडघड्या बरी आवाज करतले ह्या त्या तराचे व्यक्तित्वाचे ते जावन आसात जुआंव आनी जाकोब समिया जेजूक सामारियाच्या हळ्यांनी स्वागत मेळ्ळ्या वेळार ह्या जुआंव आनी जाकोबान म्हणलें जावन आसा समिया आमी बापा लागीं मागया देवा लागीं मागया आनी सरकारतावन उजो देंवोन दी आनी हे सामारीच्यो हळ्यो सगळे भस्मन गोबर जावं दी आनी तांणीच ताच्या आवयक त्या सालोमीक सांगलें जावन आसा येवन आमच्या समियाचेर तूं प्रभाव घाल आनी आमकां ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसचें कर देखून सालोमी भुरग्यांच्या मोगान बरोवन दोगांय आपल्या भुरग्यांनी वर्ते जायचे महान जायचे म्हण आमच्या हर एकल्यांची आशा जावन आसा आमच्या भुरग्यां विशयान तशेंच सालोमीकी आसली आशा आपल्या भुरग्यांनी महान जायचे म्हणून तिणें चिंतलें समी जेजू ह्या संवसारी राज बांदतलो तेन्ना आपणाच्या सुपुतांनी उजव्याक आनी दावाक बसचे समिया जेजूच्या आपोस्तला पैकी सिमांव पेद्रूक श्रेश्ठ जागो आसलो ताच्या की ऊंच आपल्या भुरग्यांनी आसाय म्हण तिची आशा जावन आसली देखून जेजू लागीं येवन ती विचारता म्हज्या पुतांनी दोगांयनी जुआंव आनी जाकोबान तुज्या उजव्याक आनी दाव्याक बसचें कर म्हणून म्हणून आमी मोगाचें जावंक पुरो समी जेजूच्या म्हत्वाच्या घडितांनी आमी ह्या त्या गाय जाणांक पळयता पेद्रू जुआंव आनी जाकोब जेजू रुपांतर जातना ह्या जायराच्या धुवेक जिवंत उठयत आसतना ह्या महान घडितांच्या वेळार हे तिगूय जाण सांगत आसले म्हणजे जुआंव आनी जाकोब महान जावन आसा कित्याक तो मार्तीर मेल्ल्या आपोस्तलां पैकी पयलो जावन आसा लगभग क्रिस्त शका 2.5 इस्वेन तो मार्तीर मेल्लो जावन आसा त्या वेळाचो हेरोद राय बाळकांक संहार केल्लो हेरोद रायाचो नातू आकाय हेरोद म्हणून नांव आसलें हेरोद राय ताणें जुआंवचें ह्या जाकोबाचें शिस कापलें म्हळ्यार ताची तकलीच खातर ताका जिवेशी मारलें कित्याक जाकोब तितल्या उमेदीन सुवार्ता परकट करनासलो पयलें घडघड्या बरी आसलें ताचें व्यक्तित्व म्हणजे रागिश्ट क्रोधान भरलेलें हंकारी गर्वी उलोवणें पूण सवकास तो संपूर्ण तरान बदललो की समिया खातीर जीव दिवंक सयत मुखार सरलो वय मोगाचें न्हू ताच्या जिवितांत ताणें सतान आनी आत्म्यान देवाचें आराधन केलें सत म्हळ्यार देवाच्या उपादेशा प्रमाणे देवाच्या उतरां प्रमाणे तो जियेलो आपलें जिवीतच समियाक ताणें समर्पण दिलें कित्याक समिया जेजूच्या खुर्साच्या मरणान ताचें जिवीतच बदलिलें पयलें तो संवसारी मनीस जावन आसा संवसारी आस्ती बदिकाक आनी हुद्द्याक तो लाभ जाल्लो देखून जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक आपणाक आनी आपल्या भावाक जागो मेळा अशें म्हण तो आशिल्लो आतां दुसरें कांयच ताका नाका ताका केवल सर्गींचें राज्य जायचें सर्गींच्या राजा खातीर तो आशिल्लो आनी त्या खातीर तो मार्तीर मेलो तर मोगाचें जशें जाकोबाचें जिवीत संपूर्ण तरान बदल्लें म्हजें तुजें जिवीत संपूर्ण तरान बदलचें तर आज जेजूच्या आमलीक रक्ताक आमी उलो मारया हो म्हयनो जेजूच्या आमलीक रक्ताक समर्पण केल्लो म्हयनो जेजूच्या
जेजूच्या खुर्साच्या मरणातय जेजून सांगले जावन आसा तेतेलेस्ताय म्हणजे संपतलें नेरावेरीतू एवरीथींग इज अकम्प्लिश्ड. म्हज्या तुज्या जिवितांत जे कितें रुपांतर जावंक आसा तें सगळें मोगाचें नांव म्हज्या तुज्या जिवितांत संपत जाय म्हणजे संपूर्ण जायचें. तर आमी तें गावया संतोशान आनी आनंदान तें गीत जेजूच्या त्या कुर्सान जेजूच्या त्या कुर्सान जैत आमचें जावन आसा. जेजूच्या त्या रक्तान जैत आमचें जावन आसा. जेजूच्या मरणान जैत आमचें जावन आसा. जाकोबाचें जैत मोगाचें नांव म्हजें तुजें जै जै जै. देखून आनंदान आनी संतोशान ह्या जैताचें गीत आमी गावया. जेजूच्या कुर्सान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया. जेजूच्या कुर्सान सैतान सैतपण धांवता. जेजूच्या कुर्सान आमच्या वखदा आडाव सकता. जेजूच्या कुर्सान जैत आमचें जावन आसा. जेजूच्या मरणान रावच्या वखदा सांग कोण आमकां आडाव सकता. जेजूच्या मरणान जैत आमचें जावन आसा. जेजूच्या उतरान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया. जेजूच्या उतरान सैतान सैतपण धांवता. जेजूच्या उतरान रावच्या वखदा सांग कोण आमकां आडाव सकता. जेजूच्या उतरान जैत आमचें जावन आसा. जेजूच्या नांवान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया. जेजूच्या नांवान सैतान सैतपण धांवता. जेजूच्या नांवान रावच्या वखदा सांग कोण आमकां आडाव सकता. जेजूच्या नांवान जैत आमचें जावन आसा. जैत आमचें जावन आसा. जैत आमचें जावन आसा. मोगाचें न्हू. ह्या दिसांनी एक विशेष खबर हांवें वाचली, तुमी वाचली जावंक पुरो. कोयंबतूर बॉम्ब ब्लास्ट जाल्ले 1908 इस्वेन. आतां लगभग 30 वर्सां जावंक जालीं. ऑलमोस्ट 30 years पयलीं कोयंबतूर चेन्नय ह्या तामिळनाडून. आनी एक व्यक्ती तातूंत महान पात्र घेता. ह्या म्हणजे ताणेंची येवजण गेली ही बॉम्ब ब्लास्ट जावन. आनी ताचें नांव अबू बकर सिद्दीक म्हणून. पळय अबू बकर सिद्दीक. अबू म्हणल्यार नांवाचे जायते टेररिस्ट तुमी आयकल्या जावंक पुरो. हाका ह्या दिसांनी आंध्र प्रदेशांत एका भोव पयशिल्ल्या एका हळ्ळेंत ताका धरलो आनी आतां तो जैलांत आसा. 30 वर्सां तो लिपोवन रावलो. कित्याक बॉम्ब ब्लास्ट जाल्ल्या वेळार ते बॉम्ब विस्फोट जाल्ल्या वेळार जायतो जण थंयसर कोयंबतूर आनी थंयसर लागशिल्ल्या शहरांनी बॉम्ब ब्लास्ट जाल्ल्या वेळार मरण पावल्ले जावन आसात. आनी एका ब्लास्टांत एक जज सयत वय एक न्यायकर्ता सयत मरण पावल्लो जावन आसा. आनी हो व्यक्ती अबू बकर ताणें चिंतलें म्हजें पयलेंचें जिवीत आतां हांव संपूर्ण तरान सोडटां, नवें जिवीत जियेता म्हणून तो धांवन गेल्लो. धांवन वचून दुसऱ्याच एका गांवांत तामिळनाडूंत आंध्र प्रदेश वचून थंयची भास तेलुगू भास शिकोवन थंयसर एका स्त्रिये लागीं काजर जावन थंयसर ताका भुरगीं जावन थंयसर व्यापार विवट करून तो लिपोवन रावोन जियोन आसलो. आनी ताणें चिंतलें आनी म्हाका कोणूच धरूंक शकनात, हांव संपूर्ण तरान नवें जिवीत जियेता. पयलेंच्या ताज्या
कुटुंबातारांक संबंधांच्या सगळ्यांक ताणें सोड सोडलें तांच्या लागीं संपर्कच ताका नातरलो पूण मोगाचें न्हू लॉ कॅचेस अप विथ द पर्सन्स ऑल्सो आय से इवन द पास्ट आमची फाटली चरित्रां मोगाचें न्हू आमकां सोडिना ह्या संवसारांत आनी ती आमकां एक दीस नाजाल्यार एक दीस आमकां धरता आनी ताच्या बंदेंत दवरता पूण मोगाचें न्हू सोमया जेजू लागीं आमी येता आसतना आमचें फाटलें जिवीत संपूर्ण तरान तें नवें जाता जो कोण क्रिस्त जेजू थंय जियेता तो एक नवी रचना परनें तें गेलें सगळें नवें जालें कोरिंथकारां बरलें दुसरें पत्र 5:17 बोट 2 Corinthians chapter 5:17 जो कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता जाल्यार जेजू क्रिस्त थंय जियेता जाल्यार ताचे जिवितांतलें परनें तें गेलें सगळो नवें वचा संवसारांतलें फाटलें जिवीत मोगाचें आमकां पाप कर्मा फाला जावन आमच्या पातकाचें कर्म जावन कर्माचें फळ जावन आमचें पाडधन येता जाल्यार सोम्या जेजू थंय आयिल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू आमकां पुर्वजाच्या पातकाच्या शिरापांतले सयत आमकां सुटका लाभयता आमच्या पुर्वजां पैकी 14वें तकले पर्यंत तावन येवचे ते शिराप हे आमच्या आवय बापायच्या पातकाचे शिराप हे आमच्या भाव भयणीच्या पातका शिराप कोणें आमचेर करचें जादू मंत्रां माट मंत्रां ह्या पेदेसपणाची सगत दुश्टकायची सगत सैतानाची देवसाची लुसिफराची सगत ह्या आमच्या दुस्मानांनी आमच्या विरोध केल्लें कितें ह्या आमच्याच पातकाचो शिराप कितेंय आमी आमच्या फाटल्या जिवितांत केलां जावंक पुरो त्या शिरापांतले सैत सोमी जेजू आमकां संपूर्ण तरान सुटका दिता आनी आमकां आसा एक बरो धाकलो थंयसर जुवांवच्या वांजेलां 4थ्या अवसरांत गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 4 थंयसर सामारीचे स्त्रियेक जेजूची भेट जाता जेजू तिका येवन मेळटा त्या जाकोबाच्या बाय लागीं आनी थंयसर सोमी जेजू राखोन आसा मोगाचें हो एक गुर्तू हो एक संकेत म्हज्या तुज्या जिवितांत सामारीच्या स्त्रियेक जेजू त्या जाकोबाच्या बाय लागीं राखोन रावल्ल्या बरी म्हज्या खातीर तुज्या खातीर भोव पयस सक्रामेंतान जेजू खरोच राखोन आसा ह्या दिसांनी हांव विलाखन्नूर म्हणल्या लागीं गेल्लो केरळांत आसा हो जागो काण्णूर तावन एक 25-30 किलोमीटर पयस आसा एका गुड्यार थंयसर एक इगर्ज आसा जेजू रायाची क्रायस्ट द किंग चर्च थंयसर 2013 इसवेन 2013 नोव्हेंबर 15 नोव्हेंबराच्या 15 तारखेर जेजू रायाच्या फेस्ताच्या संदर्भार थंयसर भोव पयस सक्रामेंत दवरता आसतना थंयसर ह्या जाकाक भोव पयस सक्रामेंतान जेजूचेंच मुखामळ दिसलें आनी जायत्या लोकांक तें दिसलें आनी उपरांत तें मुखामळ निरंतर त्या भोव पयस सक्रामेंतान दिसून आसा हांव गेल्लो पळोवंक आजून आतां 12 वर्सां उतरलीं तरी तो सक्रामेंत कांयच तरान पाड जायनासतना इट हॅज नॉट डिकेड तसोच आसा ताचो एक कुडको रोमाक सयत धाडला परिक्षा करूंक सायंटिस्ट आनी विज्ञानिनी तशेंच देवशास्त्र शिकल्या व्हड शास्त्रीनी तांणी सगळ्यांनी अध्ययन केलां मात न्ही तें खरेंच एक अजाप सोम्या जेजूचेंच मुखामळ त्या भोव पयस सक्रामेंतांत दिसता म्हणून मोगाचें न्हू अधिकृत तरान पयस सभेंत मानून घेतलां थंयसर वचून मोगाचें न्हू दिमयेर पडोवन मागणें करता आसतना म्हाका तुमचो सगळ्यांचो उडास आयलो तुमच्या समेस्तां खातीर हांवें थंयसर मागणें केलें वय मोगाचें न्हू ह्या एका अजापाद्वारे सोमी जेजू म्हाका तुका सांगूंक आशेता कशें जाकोबाच्या बाय लागीं त्या सामारीच्या स्त्रियेक तो राखोन रावलो आनी सामारीच्या स्त्रिये लागीं उलयलो आनी सामारीच्या स्त्रियेक सांगूंक लागलो तींच उतरां म्हाकाय तुका तो सांगता सामारीच्या स्त्रियेक सोम्या जेजून म्हळें पूण खऱ्या आराधकांनी देवाक सतान आनी आत्म्यान आराधन करचें तसलें आराधक जाय आनी असलो वेळ येदोळस येवन जाला म्हळ्यार सारकें देखून खऱ्या आराधकांनी सतान आनी आत्म्यान देवाचें आराधन करी जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू खऱ्या आराधकांनी सतान आनी आत्म्यान देवाचें आराधन करी जाय म्हणून सामारीच्या स्त्रियेक सांगलें ताचो अर्थ कितें सतान आनी आत्म्यान पयलें मोगाचें न्हू दुसरो शब्द आमी काडया आत्म्यान आत्मो म्हळ्यार मोगाचें आमच्या भितर आसा आमकां भायल्यान आमची कूड दिसता संवसार मोगाच्यान आमची भायली कूड पळयता देखून आमचें पयलें फाटलें जिवीत आमची चरित्र आमी जें कितें जावन आसा आमी जें कितें केलां तें संवसार पळयता पूण मोगाचें न्हू देव पळयता म्हज्या तुजे भितर देवान ताचो आत्मो घाला देवांतल्यान आयिल्लो आत्मो द स्पिरीट दॅट हॅज कम फ्रॉम गॉड इट हॅज टू गो बॅक टू गॉड इन दॅट स्पिरीट वी आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड त्या आत्म्यान आमी देवाचींच भुरगीं जावन आसा देवाचो पूत देवाची धूव हें आमी स्विकार करचें हांव देवा बापाचो भुरगो देव सर पदवेदार तो देव म्हणटा
म्हज्या उदारपणान तुमच्या सर गरजांनी हांव पावतां. फिलिपिकारां बरयल्लें पत्र चॅप्टर 4 वर्स 19. आनी त्या देवाती एकवटान आमी सर संगती करूंक शकता. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13. त्या देवाच्या एकवटान सकट संगती आमकां साध्य जावन आसात. तो देव सर पदवेतार तो सत्यवन तरी तो म्हजो बाप म्हणून स्विकार करचें. हांव ताचो भुरगो म्हज्या आत्म्यान जियेत आसतना म्हजें भायलें जिवीत संपूर्ण तरान बदलता. भायल्या जिवितांत म्हज्या कुडींत कितलीं पातकां आसल्यार, कितले शिराप आसल्यार, कितले खोटेपण आसल्यार तें सगळें समियान जेसूच्या आमोलीक रक्तान तें धुवन वेता आनी आमकां संपूर्ण तरान सुटका मेळटा. जेजूच्या आमोलीक रक्तान आमकां सुटका मेळटा. आमचें फाटलें जिवीत सगळें बगसता. समियान जेजू थंय नवें जिवीत आमकां मेळटा. देखून जेजू सामारीच्या स्त्रियेक म्हणटा, हांव दितां तें उदक तूं पियेशी जाल्यार आनी थंय परतून तुका तान लागची ना. वय जॉन चॅप्टर 4 वर्स 12. जुवांच्या वांजेलां 4व्या वचनांत 12व्या बडीर, हांव दितां तें उदक तूं पियेशी जाल्यार, या हांव पियेन जाल्यार मोगाच्यान आमकां परतून तान लागची ना, संवसाराची तान आमकां लागची ना. वय ती भयण सामारीची स्त्री जेजू थंय संपूर्ण तरान ती बदलता. तिचें नांवच थंयसर बदलता आनी तिचें नांव फोतिनी म्हणून नांव बदलता. फोतिनी म्हळ्यार संपूर्ण तरान उजवाड जोड घेतली, ती एनलायटंड वन. आनी फोतिनी म्हणजे सामारीची स्त्री सगळ्यांनीतल्यान वचून सुवार्ता परकट करता. जायत्या लोकांक जेजूचो पाटलाव करचें करता. जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा उपरांत जेजूची सुवार्ता परकट करच्या कामाकच वावरांतच आपणाक समर्पीत करून तिचें जिवीत भाग्यवंत करून घेता. ती आतां सांतीन फोतिनी म्हणून नांवाडल्या. जाकोबी संपूर्ण तरान बदल्लो जेजूच्या सांगातपणान, जेजूच्या एकवटान. देखून मोगाच्यान जेजूक आनी आमचो आसरो करून घेता आसतना, जेजूच्या एकवटांत आमी जियेत आसतना मोगाच्यान आमचें जिवीत सासणाक बदलता. सासणाक तें बदलता. म्हजें तुजें जिवीत सासणाक बदलता. देखून मोगाच्यान दैवीक रितीन मंदिराक आमी येवचें, एक बरी रेतेर करची. आमकां एक बरी रेतेर करूंक आतां आमकां अवकाश आसा. ह्या 20 आनी 4 तारखेर काल सांजेर तावन परवां आयतारा दनपारा पर्यंत एक विशेश आंतरीक बरी भलायकेची सुटका सोडवण्याची आनी तशेंच पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचे रेतेर आसा. मात न्ही 20 आनी 8 तारखेर सोमारां 28 जुलय टिल 31 जुलय विशेष डेलिव्हरन्साची रेतेर, विशेष सुटकेची रेतेर आनी विशेष खंयच्याय वायट सवयांक वळख जाल्ल्यांक, मादक द्रव्यांक वळख जाल्ल्यांक विशेष तरांत एक विशेष अवकाश. जर तर कोणी आमाल पियोणें या बिडी सिगरेट या वायट सवयो, वायट उलोवणें आनी खंयच्याच तरान ह्यात जाल्यार कुटुंबांत कोणाचे संदेह आसल्यार तांच्या खातीर मागोवंक आमकां एक अवकाश. कित्याक समियान जेजूचे एकवटान येता आसतना मोगाच्यान आमचें जिवीत सासणाक बदलता. त्याच बोपय सक्रमेंतल्या जेजूक आमी उलो मारया आनी म्हणया, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजो गवळी. समियाक आमी उलो मारया. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीश्ट, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीश्ट, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत सगळ्या काळजांत तुका आराधना करता. सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्ते तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा. मोगाच्यान जाकोबाक संपूर्ण तरान रुपांतर केलो जेजू. सामारीच्या स्त्रियेक संपूर्ण तरान बदलून भाग्यवंत सांतीण फोतिनी कर्ण रुपांतर केलं जेजू. म्हाकाय तुकाय रुपांतर करूंक आशा येता तर त्या बोपय सक्रमेंतल्या जेजूचेर दिश्ट घालून आमी सांगया, सोम्या हांव हांगा आसा, सोम्या हांव हांगा आसा.
सांगात समुखाच्या विविध त्या सांग खातीर आमी मागया जो कोण आज जनन दिवस आचरशितात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां आमी भागी जनन दिवस जल्म दिवस आमी मागता. रैनर मेंडोन्सा उडपी कुवेट, सियान क्रिस्टोफर ब्रगांजा, सिप्रियन सिक्वेरा कुर्ला, 34th birthday प्रवीण डिसोजा फजीर, 23rd birthday शिहान प्राणीर डिसोजा कासिया मैंगलोर, 90th birthday of sister एफरेस्टा संतान मेंडोन्सा मुदरंगडी. तुमचे देवाचे विस्नार दाराळ आशिर्वाद आमी मागता. देवा कर्गान ह्यो लाभ दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापान विजमितां दैवी कोलरित्र मंदिराद्वारी तांकां मेळिल्ल्या पासत मामाता डी अल्मेडा केल्मेट, विनय अल्वारिस कुडुपू, विवियन अल्वारिस कुडुपू, सेलिन नोरोना दुबई, फर्डिनांड तेरेसा डिसोजा मरणांतीक पिड्यांतल्या देवान निवारलेल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावन घो बायलां मोगान माया मोगान जियेतात. घोवा बायलां मदें मनस्ताप आसले ते पयस सरलेल्या पासत रेतेर केल्या उपरांत तांच्या मदें वर्तो माया मोग आनी एकवट आयलां तशेंच भक्तीपण आयिल्ल्या पासत वय जिणी बदलेल्या पासत वायट सवयो वायट व्यक्तित्व जियेतले रेतेर केल्या उपरांत बरेपण आयिल्ल्या पासत घरांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत घराचे जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्ल्या पासत घर सोडून गेल्लो भुरगो पाटी आयिल्ल्या पासत काजर जावंक आयकनातली तूं आतां काजर जावंक आयकून बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी काजराची तयाराय जावन आसा देखून घराचें काम वेळार पंथाक पावल्ल्या पासत रीण असलें फारीक करूंक देवान फोव केल्ल्या पासत जागो विकून गेल्ल्या पासत एक नवें फ्लॅट जायजे म्हण आशिल्लें त्या वेळार नावार जाल्ल्या पासत भुरग्यांचे देणे मेळिल्ल्या पासत इंजिनियरींग एग्जामांत त्या सेमिस्टरांत बरे मार्क्स मेळोन पास जाल्ल्या पासत भुरग्याचे गॉल ब्लॅडराचे सर्जरी आसली ती बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत दंप्रकांडीची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत ओपन हार्ट सर्जरी आसली रोनाल्ड मिड्याक ती बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी सरी एक कामां देवा लागीं मागिल्लीं बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेसू, अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेसू. आतां विविध त्या पासत व्हडा भक्तीपणान आनी भावार्थान आमी मागया मागोंक उलो दिला. गुड हेल्थ डेलिव्हरन्स ब्लेसिंग्स चिक्कीनाडका आसलो जागो वेळार तो विकून वेच्या पासत आल्विन डिसोजा तशेंच एक विशेष त्या पासत मागोंक उलो दिला. प्रिमा ज्योती बेनिस, रिचर्ड डिसोजा ಇವರ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಶಾಂತಿ ಸಿಗಲು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿ ನನ್ನ ಪೂರ್ವಿಕರ ಆತ್ಮಗಳಿಗೆ ಶಾಂತಿ ಸಿಗಲು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿ ಹೇಳ್ತಿದ್ದಾರೆ ನಮ್ಮ ಕೇಳುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಆಲ್ವಿನ್ डिसोजा तशेंच मोगाचेनो सर्जरी जावची आसा बऱ्या तरान जावच्या पासत एक जागो घर जागो काणयोंक चिंतलां तें वेळार तांकां मेळच्या पासत ह्या पावसा वेळार तांच्या घराच्या भोंवतणीचो जागो कसलोच आसा घरी पडोन वचूंक साध्य आसा. देवान तांकां ह्या दिसांनी सुरक्षीत सांबाळच्या पासत आनी बेळें बऱ्या तरान जावच्या पासत ह्या वर्सा पावस विशेश आयिल्ल्या वरवीं तांच्या बेळ्याक कीड सड जाल्या तांतलें देवान तांकां निवारच्या पासत रीण काण गेलां तें फारीक करूंक साध्य जावच्या पासत परगांव वचूंक आशिल्ला वेळार ते विजा आनी पासपोर्ट आनी सगळें तांकां वेळार मेळच्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या पासत जर्मनीत आसता थंयसर परमनंट विजा मेळच्या खातीर परमनंट काम मेळच्या भितर मागोंक उलो दिला. सैरीक जावच्या खातीर सबार जाणांनी मागोंक उलो दिला. दूख कुडींतली दूख उणें जावचें पासत एलर्जी गूण जावचें पासत वय कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारचें पासत दंप्रकांडीची दूख गूण जावचें पासत सोलोंक जायना सोलोंक जावचें पासत आर मारल्या उपरांत पांयांत बळच ना तो पांयांक बळ नव्यान पाटी येवचें पासत भुरगीं बऱ्या वाटेन येवचें पासत शिकच्या पासत मोबायलाकच वय वायट सवयेक मोबायल पळोवच्या वायट सवयेक वळख जाल्ल्या भुरग्यांनी बरी जिणी जियोवचें पासत बरें शिकाप शिकच्या पासत बरी सैरीक जावचें पासत काजर जावंक ओपनांत प्राय उतरून गेल्यात आनी वेळार काजर जावचें पासत मागोंक उलो दिला. आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुमया, आयक आमचें प्रार्थन येसुमया. आतां आमी मोगाच्यान मरण पावल्या सर मालकड्या पासत आमी मागया. देवादीन हेनरी नाझरेत बेलतंगडी, सिरिल डिसोजा ताणे, विलियम पिंटो एंजेलोरू, कुटमान मरण पावल्या मालगड्या उडास करता स्टीवन ज्योती लोबो एंजेलोरू, कुटमांत मरण पावल्या बापाय पासत जेरोमा पासत तशेंच आवय पासत बर्ता पासत वय मागोंक उलो दिता. लिंडा मार्सेलीन मतेस, देवादीन एंजेलिन लोबो,
मास ॲलिस फर्नांडीस माय ॲलिस फर्नांडीस, देवादीन ॲलिस्टर डिसोजा, क्रिस्टीन कार्वालो आणि फ्रीडा, बॅप्टिस्ट साल्डाना आणि क्रिस्तीन साल्डाना काणजार कारकळा, सर आत्म्याचो उडास करता रुही लोबो, सासनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या मरण पावल्या समेस्त भावर्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. आमी दिंबेर बडया बापूय सक्रांतीचे आशिर्वाद आमी चडया वयते तुजें रूप पळोवंक सोदता सोमिया म्हणून ताजे कडेन लालयोन आमी मागया. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सत्ते तुझी सेवा करता, हांगा वासा हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा. गीत नंबर ये 51 ये 51. संतोष बरीत काळजां आनी मोगा बरीत एकवटान, भक्तेन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरान, पवित्र तुझ्या जेवणां सोम्या आमकां तूं आपयता, तुजो सांगात भोगून व्हरतो अवकाश तूं दिता, मोगा बांदान तुज्या आमचो एकवट घट करता, संवसारिया पयना जिवीत वागयता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. भोव मोगाच्यानो आज आमी भाग्यवंत जाकोब धर्नुताची परब आचरिता. तर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना सांत जाकोबाची मजत आमी मागया. ताचें जिवीत आमकां एक आदर्श जावन दी, प्रेरण जावन दी. आमच्या जिवितांत आमी भावार्थान शेळिल्ल्या पासत आनी आमच्या रक्तमासाच्या वंदवण्यांत जियेल्ल्या पासत देवाच्या कृपेचें जिवीत आमी जियेनातल्या पासत देवा कडचें बक्षाणें मागया. आनी सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच अवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. दाबाच्या नामी महिमेचें गीत आमी गावया.
महिमा देवा कुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दीन भासता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सौम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत तू बापाच्या उजव्यात बसाय आमचे मागणे मानून घे हिच्या पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सरपदवेदारा शासनाच्या देवा आपल्या रक्ताची मोहर घालून जेजूक साक्षी दिवच्या तुझ्या धर्मता भितर लोक पयलो भागेवंत जाकोबाक तुवें मिसलोय ताच्या साक्षे वरवीं लजे आनी भिरांती विणे भावार्थ परगट उसारूंक आमकां धैर्य मेळूं आनी ताच्या विनवणेन सगळी पवित्र सभा शांतीन आनी सवस्थकायेन तुजी साकरी करूं आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता शासनाच्या शासना आमेन सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचाप भावा भयणीनो असली उतरावरती पदवी आमचे तावन न्ही बगर देवा तावन येता म्हूण दाखोवचे खातीर हें दिर्वें आमी मातयेच्या आयदनांनी वावयता हर एक तरान आमी कश्टांत तरी आमी कंगाल जायना वाट कळनासतना अंतकरांत सांपडता तरी निराशेन बुडाना आमी दगदणी भोगता तरी एकसुरे साणून गेल्ले तसले जावंक ना जायते फावटी आमी धरणीक शेवटावता तरी मोराना जेजूचें जिवीत आमच्या कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताचें मरण आमच्या विनाशी कुडींत आमी सदां वावयता जेजूचें जिवीत आमच्या विनाशी कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक आमच्या जिणयेच्या एका दिसा जेजू पासत मरणाचे रिस्केंत आमकांच आमी सोडून सोडता तशें म्हळ्यार आमचें थंय मरण आपलें काम करीत आसा आनी तुमचें थंय जिवीत आपलें काम करीत आसा हांवें सतमानलें देखून हांव उलयलो अशें पवित्र पुस्तकी बरयलेलें आसा त्या प्रमाणे भावार्थाचें देणें आसून आमी सतमानता देखून आमी उलयता आनी जेजूक जिवंत उठयलोलो तोच देव आमकांय जेजू सवें जिवंत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपल्या सद्रे उजेर व्हरतलो म्हणून आमी जाणाव पळया हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडलां अशें देवाच्या कृपेचो शिवर चड आनी चड
मनशांचेर देंवताना देवाच्या महिमेक अर्घ स्तुती अदीक अदीक चडटली. देवाचे उतारये देवाचे बरोबकार रण्य रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतेली लोवणी. रण्य रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतेली लोवणी. सियोनाचे सुबावपण सर्वेस्परान पुनर्स्थापीत करचे वेळी आमकां तें एक सोपानशें दिसलें. तेन्ना संतोशान आसलीं आमची तोंडां आनी आमच्या जिबेर केळ्ळीं एकसारकी उल्हासाची गितां. श्लोक रण्य रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतेली लोवणी. कसलीं विचित्रां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नात अशें उद्गारलीं अन्य जनांगां. वय सर्वेस्परान आमचे खातीर केली महत्कार्यां देखून संतोशान भरल्यांत आमची काळजां. श्लोक रण्य रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतेली लोवणी. सर्वेस्परा नेगे बांत उदकाचें व्हाळ नव्यान वळटात तशें आमचें सुबावपण आमकां फाटीं हाड. रण्य रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतेली लोवणी. श्लोक रण्य रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतेली लोवणी. बी ओंपूंक दुकान गेल्लो तो गोवांच्यो पेंड्यो हाती घेवन येतलो फाटीं संतोशान गितां गावन. श्लोक रण्य रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतेली लोवणी. उद्गार हालेलुया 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 हालेलुया. आमी तुमकां विंचून काडल्यांत तुमी बायसन वचून फळ उरचे तसलें फळ दिजे म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यांत. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामातेवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेबे देवाच्या पुतांची आवय तांकां सांगाता घेवन जेजू सरशी आयली आनी ताच्या पांयां पडून एक उपकार मागी लागली. तुका कितें जाय म्हणून जेजून तिका विचारलें. ती म्हणाली, तुज्या राजांत ह्या म्हज्या दोग पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलोय म्हणून म्हाका भास दी. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नेनात. हांव पियोंक वेता ती काल्स तुमी पियोंक शकतात वे. ते म्हणाले, आमी शकता. तबळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें, पूण कोणें म्हज्या उजव्याक कोणें म्हज्या दाव्याक बसचें तें थारावचो अधिकार म्हाका ना. ज्या कोण्या पासत म्हज्या बापान हे जागे दवरल्यात तांकांच ते मेळटले. हेर 10 जणी आयकून ह्या दोग बाबाचे रागान पेटले. देखून जेजून तांकां सक्तांक सरशी आपोवन सांगलें, संवसारी अधिपती लोकां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडसून धरतात म्हूण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें वर्तो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं. मनशापुती हेरांक आपले सेवा साकरेक लावंक न्ही, बगार आपणेच हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी समेज तांचे सोडवणे पासत आपलो जीवस दिवंक म्हणून आयला. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बुकसुपात आमची वाडो भावार्थांचो. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त तें अधीक मोगाचें न्हू. आमकां हर एकल्यांक वर्तो जावंक वर्तें जावंक आशा आसा न्ही. ल्हान तावन आमकां म्हणा
तुवें वर्तो जायचे, इंजिनियर जायचे, डाक्टर जायचे, पायलट जायचे आनी पाद्र्याप जायचे, बिस्प जायचे, पाप साहेब जायचे, आमकां हर एकल्या महान जायचे, जिवितांत जायते पयशे जोडीचे, ग्रेस्त जायचे, ही एक बरी आशा, ही एक बरी उर्बा, एक बरो अत्रेक विशेश जावन आमच्या आवय बापायक वडिलांक आमच्या भुरग्यांनी वर्तें जायचे म्हणून देखून सालोमीक जाकोबाच्या आवयकी तसलीच एक उर्बा आसली, अत्रेक असले. आपणाचे भुरगे जेबेदेवाचे पूत जुआंव आनी जाकोब आनी तांच्या जिवितांत वर्ते जायचे आनी तिणें पळयलें हे दोगी जाण पूत आतां समिया जेजूचो पाटलाव करनासा. समी जेजू एक नांवार्थीक प्रसंगदार आनी तो मेस्साया येवंक असो सोडवणदार म्हूण लोक वळखून आसा, तर बेगीनच ताचें राज्य स्थापन करता, तर ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक तांणी बसोवन ताचे प्रधानमंत्री कशें जायचे आपल्या भुरग्यांनी म्हूण तिची आशा. देखून ती जेजू लागीं विचारूंक आयली आपणाच्या पुतांक एक वर्त हुद्द्या सांगाता मेळटा, आस्त संपत्ती दिर्वे आनी संवसारी सर ग्रेस्तकाय. पूण मोगाचें न्हू, जेजू विचारता एक सवाल, हांव पियोंक येता ती काल्स तुमी पियोंक शकतात गी? मोगाचें न्हू, हाचो अर्थ जावन आसा तुमी ताका जाय आसलो सॅक्रिफीस करूंक तयार आसात गी? आनी जेजू वर्शिता म्हज्या राज्यांत उजव्याक या दाव्याक बसत जे जाल्यार ताणें पयलें सेवाक जायचे, हेरांची सेवा करीचे आनी ताणें एक गुलाम जायचे, म्हणजे कितले कश्टांचें काम जाल्यारय करूंक तयार आसा, जे संपूर्ण तरान समर्पीत जायचे, जिवीत समर्पीत जाय. पावाना अकरेक जशें मनशापूत आपलो जिवूच दिवन तेतेले स्थाय संपदले म्हणून कुर्सार मरता आनी बापाची येवजण जारी करता, आपणाक जीव सयत दिवंक तयार जायचे. आनी मोगाचें न्हू, आमी जाणा जाकोब एक मार्तीर मरण मेलो, जशें जेजून ताका म्हळें ही काल्स तूं पियोंक शकताय की? म्हणटा आसतना होय आमी शकता म्हणलें. मोगाचें न्हू, अखेर पर्यंत ताच्या जिवितांत पाडलें. तर आमच्या जिवितांत ती मोगाचें न्हू जेजून पियेल्ली ती काल्स मोगाचें न्हू पियोंक आमी दृढ निर्धार घेवया. आमकां मार्तिरांचें मरण मेळचें ना, तरी मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत सदांच सोम्याक विश्वासी रावूंक सांग. जाकोब आमच्या पासत विनंती करून दी, आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यां पासत वय आमची भुरगीं संवसारी रितीन वर्तें जाल्यार पावाना सांगातास भावार्थान ती भक्तीपणान ती पवित्रपणान ती वर्ती जावन दी म्हणून व्हडा भक्तीपणान आमी मागया. सांग जाकोब आमच्या पासत विनंती करून दी. आमेन. गीत नंबर C45. देव कितें सोमिया तुका हे भेटोवणे वेळा, ना कितेंच मुजें म्हणलें म्हाकाच भेटयता तुका, म्हाकाच भेटयता तुका. उंडो जिविताचो दिवन म्हाका पोसता, वायन तो दाकाचो सस्नी पिवान करता, कश्टा वावराचो फळ तुवें मुजेर वतला, तुकाच भेटोवन दिवच्या, म्हाका तुवें रचला, म्हाका तुवें रचला. भावा भयणींनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवे सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसेच्या जावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा समिया जेजून आपल्या कश्टा मरणाची काल्स सगळ्या धर्मता भितर भागेवन जाकोबाक पयलें पियोंक दिली. त्याच समियान आमच्या खातीर घेतिल्ल्या रक्त स्नान असो उगडास काडून हें पवित्र बलिदान आमी तुका समर्पिता. ताचे वरवीं सगळीं आमची पातकां तूं धुवन काड आनी तुज्या पुताच्या कश्टांनी वांटो घेवंक आमकां बोळ दी.
हे आमी मागता आमच्या समिया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजा उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदरा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. आमच्या सासणी गवळ्या तुजो हिंड तूं केदीन सांडिनाय पूण भाग्यवंत धनभुता वरवीं निरंतरीतो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्या तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी जावन तुवें तांकां नेमक केल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या तुज्या सरदळ बरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खाराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. बावडतासो घुट परगटुया. सुमी जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लिया सौदेव आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी दुसऱ्या खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार देवाचे माये संगती भगवन जुजे तुजो निश्कळंक पुती भगवन धर्मदूत प्रत्येक जावन भगवन जाको भरतो
भगवान जॉन्सन जुझेफ नाडाम्युसन शिवरेचे सर मारतीर आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमचे मदें येजय. देवाच्या राज्या खातीर आमी पियेजय आसली ती काल्स पियेजय देखून देवा बापाक भक्तीपणी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परास और वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्तकाय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी आमकां आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी सेसमारा माया मोगान आनी एकवटान जियोंक फोव कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांच काल तुमचे सवे आसो. माया मोग असो गुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समियान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी संकवेतां ती आमचेर झडती आनी क्यास्त आडीन जावं तुज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्या भलायकी आनी वखात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त ताणें पियेची आसली कास तो पियेलो. ताची कूड ताणें मोडली, ताजें रगत ताणें भरयलें. ह्या ताज्या दैवीक जेवणाक आपोवणे मेळटली आमी सर्व सुभागी. म्हज्या भितर फोना तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D85. सर्गीच्या बुंड्या जीवदातारा ये काळजांतून सर्गी राया खालत्या भोळ्या देवकुवारा बेडार करामच्या काळजांधन्या आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या धन्या दैवी जीवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगाळ सोडवंदारा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगाळ सोडवंदारा. प्रार्थोया. भोवमोगाळ बापा तुझ्या धर्मदूताची परब संभ्रमून ह्या दिन वासनेच्या बलिदानात आम्ही वांटो घेतला. भाग्यवान जाकोबा भाशेन ह्या संवसारान जेजूच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आनी ताच्या कश्टांचे कालशींतले पियोन सर्गात जेजूच्या महिमेचे वांटेली आमी जावंक निर्मी. जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन.
वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गीत नंबर P9. बागे वंजाकोबा आमचे तुझी दिश घाल, देवा कानन महिमा दिवून जीव तू फावो. बागे वंजाकोबा आमचे तुझी दिश घाल, देवा कानन महिमा दिवून जीव तू फावोक. मोगाळ पुता सोवेन अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवान कुसाचे कृपेन निरमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.